गायन घेऊया A14 पेज नंबर 7 A14. Gesù agniamanu Mavartiano Puresara Mispeton monitol cororu Tragisego pritor sorta Eucardiu iagayon cororu Sabirin Agisaya Nagorban Kasiduk Doro सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे बेटीन आयज आमी परब मनयता सांत जुजेवाजाची देवाक दिनवासुया अर्घ दिवया आमच्या ह्या गोंयच्या भाग्यवंता पासत आयची मिसाची भेट भेटयता देवाक दिनवासून वेलनी आब्रांचीस आपल्या 21व्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत मागुया दुसरे इंतेसांव आमी भेटयता सोपून गेल्ले रोजादा फेर्नांडीस हेच्या आत्म्या पासत देवान तिका सर्गीचे सुख फावो करूंक मागुया हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरया खेरीत भाशेन आमकां मिलाग्रींची गरज आसा आमकां खंयची मिलाग्र आमच्या जिवितांत जाय भाग्योन जुजेवाजाचे मजतीन इल्लोसो वेळ आमचे दोळे धांपून मागुया तशेंच आयज आमच्या मागण्यान दवरुया सावियोला फेर्नांडीस आनी ताच्या घोराब्याक खेरीत भाशेन ही संस्कारणी आपल्या जिविताची करता आसतना देवान ताचेर आनी ताच्या घोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमच्या कुमन्यांव घेवंक तयारी करतल्या भुरग्यां पासत मागुया आनी तांच्या घोराब्यांचेर जेजूचें आसणें वो जेजूक तांच्या घोराब्यान घेवंक तांकां आनी तांच्या घोराब्याक फावो जावंक मागुया तशेंच आमची फिरगोजेची 400 वर्सां आमी मनोवंक वेतल्या ही तयारी बरे भाशेन जावंक आमी मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं रिचा भाव भयणीनो शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यान खेरीत भाशेन जुजेवाज श्रीलंकेचो आपोस्ल तशेंच आमच्या गोंयचे आज दियोसीचो पात्रोण हेच शुभ वर्तमान परगटूंक सगल्याक पावलो पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे जाल्यार आमच्या गोंयांत तावन आयलोल्या ह्या आमच्या भाग्यवंता पासत आमी देवाक दिनवासता आसतना आमकां सगल्या गोंयकारांक हेंच देवाचें उतर पावूंक आनी हें उतर आमच्या वरवीं दुसऱ्यांक पावूंक ह्या पिकेंत जी पीक भरपूर जाल्ली आसा आनी जाता तातूंत आमी बरे वावराडी जावंक आमकां हे आयचे मिसाचे भेटेन कृपा मागुया आनीक शुभ वर्तमानान वांटो मेळूंक सगल्यां खातीर तो सगोट जालो तेच भाशेन आमी एकामेका पासत सगल्यां खातीर सगोट जावंक कृपा मागता आसतना जायते पावटी आमी आमचें गोंयकारपण चुकल्या विसरल्या जायते पावटी आमी आमकां मेळ्ळोलें शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं उरल्या जायते पावटी आमी जेजूचे गोवाय जावंक ना असल्या चुकीचें देवा लागीं हे मिसाचे सुरवातेक बोगसणे मागुया हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून कणाक सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं So
Sorvespora, Deva, Sorgisharaya, Sutrukrita, Deva Baba, Deva Baba, Amituka, Namaskar kortam, Amituka, Nimbastam, Tujatur, Vaibhava pasor, Amituka, Bhagavatam. Soumya, Jesu Krista, Napacha, Ekya, Buddha, Soumya, Deva, Deva, Deva संसाराचे पाप काढताय आमची काकृतो तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक कोवी आज्ञा सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू होवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू भशेन आयज आमचे गोंयचे अस्मितायेचो दीस गोवन आयडेंटिटी डे ओपिनियन पोल डे आयज मनयतात जेन्ना आमचे राज आमकां स्टेट म्हणून मेळ्ळी आनी एक आमी सेपरेट स्टेट म्हणून आमकां आयडेंटिटी मेळ्ळी देवाक आर्गां दिवया दिनवासुया आनी ही आमची आयडेंटिटी आमी गोंयकारांनी बरे भाशेन सांबाळूंक सगल्या गोंयकारांक आयच्या दिसाक भाग्योन जुजेबाजाचे मजतीन ही कृपा मागुया. प्रार्थुया. देवा तुज्या याज्ञिका भाग्योन जुजेबाजाचे देखीन आनी मुण्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या सिमा पर्यंत पोरजोळायली. तुज्या चाकरान देवाचें उतर पुरगुटलोले आनी स्वर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमियास हिळक्याचो पूत याज्ञिकी गोरान्यांतलो आनातोत शारांत बेंजामीनच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सोर्वेस्पोराचें उतर म्हज्या कानार अशें सारलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकलो हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो
अशें म्हणू नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वंपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. परतून म्हणयात, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमेचेर बोळीश जायत वेतली, प्रमाणीक मनशांची संसद सुदैव. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरांत धन आनी ग्रेसकाय, ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोखतले. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा, कित्याक तो कोणवाळो, दोयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता, प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना, ताचो उगडास तोखतलो नितेकाळी. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. भाग्योंत पावलून कुरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बरोबर हांव जुदेव जालो. सुमूर्ती काल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जरूय हांव सुमूर्ती काल ना, तरूय सुमूर्ती काल आसलोले परी जालो. तशेंच सुमूर्ती वेरीत आसात तांकां जोडून घेवंक जरूय हांव देवाचे सुमूर्ती वेरीत ना, आनी क्रिस्ताचे सुमूर्ती काल आसा तरूय सुमूर्ती वेरीत आसलोले परी जालो. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेलूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्poras soy soy, सर्वेस्poras soy soy, सर्वेस्poras soy soy, सर्वेस्poras soy soy. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं कोरेंच बागी, सुर्गीचें राज कोरेंच तांचें. सर्वेस्poras soy soy, सर्वेस्poras soy soy, सर्वेस्poras soy soy, सर्वेस्poras soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. mój matuka सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोंगरान
आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दुनया लागीं आपले लुवणे मुळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लाणग्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय धरात. बोक्षें वो भुती वो वाणू व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय घरान तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरान रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरा घुरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोंगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हणजे बराबर म्हणाच या. जुसे वाजा आमच्या बावा तुझे पासत आर्गा मोयमा. बापाक जेजूक पवित्र आत्म्या आर्गा मोयमा सासना सासना. जुजेवाज आमचो भाव, जुजेबाज आयज आमचो आस्कारी, जुजेवाज आमचो भाग्योंत. आनी आयज ताची परब भाव भयणीनो आमी मनयता तेन्ना आमकां खुशालकाय कित्याक देवान आमकां आमचो मनीस, आमचो पूत एक भाग्योन कसो दिला, एक देख कशी दिल्या. आयचो विशय शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक, शुभ वर्तमाना खातीर हांव सगल्यांक सोगोट जालो. जुजेवाज सगल्यांक सोगोट जालो जाल्यार सगल्यांक सोगोट जातलो जाल्यार पयली वस्त आपूण कोण हें ताणें जाणा जावपाक पडलें. आनी आपणाची अस्मिताय, आपणाची आयडेंटिटी ताणें जियोवची पडली. आनी ह्या पासत जुजेवाज ल्हान भुरगो आसतना तावन जावं बाणावले जावं सांकवाळे ही आपली अस्मिताय दाखयता, आपली आयडेंटिटी दाखयता. दुबावेरेत एक पवित्र भुरगो कसो, एक गोंयकार कसो, एक पूत कसो आनी मागीर वाडोन व्हड जाता तेन्ना आपलें शिकप बरे भाशेन करून एक खरो बरो यादनीक कसो. आनी ही आपली अस्मिताय, ही आपली आयडेंटिटी तो सारकोच जियेल्या उपरांतूच सगल्यांक सोगोट जालो हें ताच्या जिवितांत खरें जाता. भाव भयणीनो, आयचें देवाचें उतर आमकां ही वस्त जेरेमियस प्रवाद्या विशीं दाखयता, भाग्योन पावलू विशीं दाखयता आनीक आयज आमी जुजेवाजा विशीं पळयता. जाल्यार आमच्याय जिवितांत आयज आमी जें कितें जेरेमियस, भाग्योन पावलू, जुजेवाज हांचे सवें घडलां तें आमच्याय जिवितांत एक नदर मारून पळोवया. पयलें वाचप आयज जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. आनी खेरीत भाशेन जेरेमियस प्रवादी ल्हानूच आसतना ताका जेन्ना विचून काडलेलो एक उतर ताच्या तोंडांतल्यान जें भायर सरलेलें, हांव भुरगो आसा, हांव आजून ल्हान भुरगो आसा, हांव आजून भुरगो आसा अशें म्हणो नाका. अशें म्हणून देवाचें उतर ताका आयिल्लें. आनी तातूंत जालें ताचें आपोवणें. जेरेमियस प्रवाद्याक देवान आपयलो ल्हानूच आसतना, हांव भुरगो असो म्हणनाका, कित्याक उलयतलो तो तूं न्हू, पूण तुजे वरवीं हांव उलयतलो. खेरीत भाशेन जेरेमियसाचें अस्तित्व, ताची आयडेंटिटी, देव आपली आयडेंटिटी ताका दिता. उलयतलो तो तूं न्हू, पूण तुजे वरवीं हांव उलयतलो. ह्या पासत तुजी आयडेंटिटी कसली?
तुजी आयडेंटिटी एक ट्रान्सफॉर्मेशन. तूं जरी तर भियेल्लो आहा आतां जाल्यार ह्या मुखार तुवें भिवपाचें न्हू. ह्या मुखार जंय ओनीत आसा थंयसर तुजो ताळो उबारपाक तुवें ओगी रावपाचें न्हू. तुका घडये राजा पातशाया मुखार उबो रावपाक पडत. तुका घडये जे कोण तुका बरें करिनात, तुजे रागार जातात, ओ जे आपूण तुजो दुस्मान म्हणटात, तांचे मुखार उबें रावपाक पडत. तांकां भियेनाका. जेरेमियासाचें हें अस्तित्व, ही ताची आयडेंटिटी, तो मरोवीर ताणें सांबाळ्ळी. आनी देवाचो संदेश जो आसलो तो राजांक, परजेक, सगल्यांक ताणें पाठयलो. जायते फावटी ताचो संदेश कडू संदेश. दूख भोगताली, आयकता तांकां राग येतालो, ताका मारूंक सोदताले. तरी आसतना जेरेमियास प्रवादी आपल्या ह्या आपोवण्यांक थीर रावलो. देव जेन्ना आपयता तेन्ना ह्या आपोवण्यांत तो ताका वेंचून काडटा. जाल्यार ही वेंचणूक ताची तूं आवयच्या कुसव्यान संभोवचे आदीं तुका वेंचून काडलेलो. हें जेरेमियासाक कळयलें. तेंच आमच्यान म्हणूंक जाता जुजेवाजा विशीं. जुजेवाजाक देवान वेंचून काडलेलो आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना तावनूच. आनी ताका वेंचून काडून ताची आकारणी आपल्या घोराब्यान एकदम बरे भाशेन केली. हे पासत ताची घरचीं, भोव करून ताची आवय ताका सांतुल्या म्हणटाली. आमी ह्या फाटल्या दिसांनी नियाळ केला. तशेंच भाग्यवंताचें जिवीत ताका वाचूंक दिताली. ताका काणयो सांगताली भाग्यवंताच्या जिविताची. आनी जुजेवाज आंकवार मारीक खेरीत भाशेन आपल्या काळजान दवरून तिचो लागशिल्लो भक्त जावन आंकवार मारेकूच ताणें शेकी आपलें यादनीकपणूय भेटयलें. जाल्यार आपणाचें अस्तित्व जें आसा, आपली आयडेंटिटी आसा, एक सादो मनीस न्हू, पूण देवाचो परगटणार जावंक आनी देवाचो खेरीत भक्त जावंक आनी दुसऱ्यांक हो जेजू दिवंक आपूण खेरीत भाशेन वावरूंक जुजेवाज आपलें अस्तित्व घडोवन हाडटा. भाव भयणीनो, जुजेवाज जेन्ना गोंयांत तावन सोडून श्रीलंकेन गेलो, सिलावान गेलो, वो कानारान गेलो तेन्ना ताचें अस्तित्व तशेंच उरलें. पूण जेन्ना सिलावान वता तेन्ना जेजू पासत आपलें अस्तित्व बदलता. आपली आयडेंटिटी एक गोंयकार आसलेलो, एक यादनीक आसलेलो, हे पासून तो आपली आयडेंटिटी बदलता. कित्याक सेलावांक भितर सरपाक जाय आसलें. आनी भाग्यून पावलू जीं उतरां म्हणटा, हांव सगल्यांक सगोट जालो. कित्याक जेन्ना देवान ताकाय वेंचून काडलो तेन्ना ज्या ज्या जाग्यांचेर, वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेलो, थंय भाग्यून पावलून आपूण फकत जुदेव हें म्हणूंक जावंक ना, वो आपूण थोड्या लोकांचो हें म्हणूंक जावंक ना. सगले तरेच्या लोकां मदें जेन्ना तो वेता तेन्ना तांचे भाशेन जियेता. सगल्यांक सगोट जाता. जे कोण गुलाम आसात तांचे बराबर गुलाम जालो, जे कोण वावर करतात तांचे बराबर वावराडी जालो. वेगवेगळे तरेचें जिवीत भाग्यून पावलू आपणायता फकत क्रिस्ताक परगटूंक. तांचे बराबर मिसळ जावन, तांचे सारको जावन तो तांकां जेजू परगटता. आनी हेंच जुजेवाजान आपल्या जिवितान केलां तें आमकां दिश्टी पडटा. जेन्ना आपणाचें अस्तित्व ताणें बदल्लें तेन्ना आपूण कोण हें विसरूंक ना, पूण तांचे सारको जावन ताणें तांकां जेजू दिलो. भाव भयणीनो, आयज आमी आमच्या अस्मितायेचो दीस मनयता. आमची अस्मिताय, आमची आयडेंटिटी, गोंयकारांची आयडेंटिटी, ओपिनियन पोल डे हाचोय आयज आमी उगडास करता. कालच्या दिसाक हेराल्ड ह्या न्यूज पेपराचेर एक ओपन एडिट म्हणून आयिल्लो आनी थोडेशे प्रश्न ताणें केले. ह्या प्रश्नान आमकां आमच्या ओपिनियना वरवीं जें आमचें राज्य कुशीन काडून मेळ्ळें आमचेंच म्हणून, तें घेवपाक आमी आमचो ओपिनियन दिला अशें ते म्हणटात. पूण तो ओपिनियन जो आमी दिल्लो तो आयज पासून आमी सांबाळ्ळा, आमी कितें केलां हाचे विशीं हो प्रश्न. आमकां सगल्या गोंयकारांक आमचें एक खाशेलेपण जें आसा तें सगळे वेगवेगळे धर्माचे लोक भावपणान जियेतात. दुसऱ्या राज्यांनी असलो एकवट जाल्लो असलें जिवप आमकां दिश्टी पडना, पूण आमचे गोंयचेर हो खेरीत आशिर्वाद आसा. आमकां भाग्यून फ्रांसीस शावेर आसा, आमकां जुजेवाज आसा,
आनी तांचे मजतीन आमी ते जे भाशेन सगळ्यां बरोबर मिसळ जाले ते भाशेन आमी सगळ्यां बरोबर मिसळ जावन शांतीतायेन जियोवपी मनशां हें आमच्या गोंयकारांचें अस्तित्व, आमची अस्मिताय. आयज आमची अस्मिताय सांबाळल्या. आयज आमची अस्मिताय सांबाळपाक आमकां आडकोडी आसा. जेरेमियासाक आडकोडी आसली जेन्ना ताणें देवाचें आपोवणें मानून घेतलें आनी विचून काडलेलो कसो आनी पाटयलेलो कसो, जूंय जूंय ज्या ज्या लोकांशी ताका धाडलो थंयसर तो गेलो. जावं राजा सोवें पोरजे सोवें, जुजेवाज गोंयां कानारान तशेंच सिलावान वेगवेगळे तरेचो लोक जूंय जूंय पाटयलो थंयसर तो गेलो. जाल्यार भाव भयणीनो, आमकांय आयज वेगवेगळ्या लोकां मदें बडे आमी पयस पयस वचूंक नाका. आमचे मदलीं जायतीं जाणां पयस पयस आयज शिपडलेलीं आसात. जायतीं जाणां कामाक लागून, जायतीं जाणां बऱ्यो सवलती आपणाक मेळचे पासत वेगवेगळ्या देशांनी पावलेलीं आसात गोंयकारां. पूण खंयी आमी आसूं, आमची अस्मिताय आमी जी सांबाळूंक आमकां एक उलो आसा. सगल्यांक सगोट जावनूय आमची अस्मिताय सांबाळपाक आमच्यान जाता काय? हो वेगवेगळे तरेचे कॉम्प्रोमायज आयज आमी केल्यात. फकत सवलती मेळचे पासत, फकत आमकां बरेपण मेळचें पासत, वो फकत आमकां फायदो जावचे पासत, जें कितें आमकां देवान दिल्ली ही अस्मिताय आसा ती आमी विबाडल्या. आमची क्रिस्ती अस्मिताय, क्रिश्चन आयडेंटिटी कितें भाशेन पातका वरवीं आमी विबाडटा. पातका वरवीं आमी विबाडटा तेन्ना हे क्रिस्ती शेगूण जे आमकां दिल्ले आसात जीव, हे क्रिस्ती शेगूण जायते फावटी आमी विसरता. आमकां कितें भाशेन एकामेकाची सेवा करपाक आपयल्लीं आसा. जेजू बरोबर आमी यादनीक, जेजू बरोबर आमी प्रवादी आनी जेजू बरोबर आमी राय, ह्या जेजूच्या 3 वावरांत व त्रिपेट कार्यांत आमकां वांटो आसा. जे भाशेन बागेवन पावलून तातूंत वांटो घेतलो, जुजेवाजान तातूंत वांटो घेतलो आनी सगल्यांक सगोट ते जाले. आयज आमी ह्या त्रिपेट वावरांत खंयसर आसांव काय? जेजू सारके यादनीक कशें आमचें जिवीत आमी भेटोवंक जाणाव देवाक? यादनीक फकत आपणा पासत भेटयना, दुसऱ्यां पासत भेटयता. आमी दुसऱ्यां पासत, आमच्या भुरग्यां पासत, आमचे फुडले पिळगे पासत आमकां भेटोवपाक आयज आमी तयार आसांव काय? आमचो योद्न आमी उबारूंक तयार आसांव? ओ देवा मदें आनी मनशां मदें एकवट करूंक मध्यस्ती जावपाक जाय. ती मध्यस्ती आमी जावंक तयार आसांव? ही मध्यस्ती जावंक आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय, देवाचें उतर समजूंक जाय, तें जिवंक जाय आनी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. हें करूंक जाता आमच्यान? कोत्तात आमी? करतात जाल्यार आमकां शाबासकी. जेजू भाशेन आमी प्रवादी जरी तर जातल्यो जाल्यार आमी बागेवन पावलूच्या जिवितांत पळयता, जुजेवाजाच्या जिवितांत पळयता, ते खरे प्रवादी जाले. आनी खरे प्रवादी कशें बरी खबर पयली सुवातेर परगटली. प्रवादी बरी खबर परगटता. आमी बरे खबरेचे प्रवादी जाता काय? ओ जूंय जूंय वायट आसा, ओनीत आसा, ताचेर निशेध मारप. जें वायट आसा तें सारकें जाग्यार घालप. आमी वायटाचेर आमचो निशेध मारपाक उक्त्या मनाची आनीक धिरादीक मनाची आसांव काय? भाव भयणीनो, आमी जेजू सारकीं जुजेवाज आनी बागेवन पावलू जे भाशेन जालो थंयसर आमी राय. आनी राय कशें? जेजून आमकां शिकयलां सेवा चाकरी. आनी ही सेवा चाकरी पावलून केल्या, जुजेवाजान केल्या ती आमकां एकदम बरे भाशेन ताचे जायत्यो देखी मेळटात. सारको दुयेंत जाल्ल्या बरोबर पासून, वशाची पिडा जाल्ल्या बरोबर पासून तांची सेवा करूंक जुजेवाज खंयच फाटीं रावंक ना. वेगवेगळीं रुपां जेन्ना तो घेतालो खेरीत भाशेन ही सेवा करचे पासत. आयज आमकां सेवा करपाक जायते सोयेग आसात. पीक तर खूब, वावराडी थोडे, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां. हीं उतरां जेजून सांगून आपल्या शिसांक धाडलेले. आयज तीं उतरां बदलूंक ना, आजून तींच उतरां आहा. पीक आजून खूब आसा, वावराडी भोव थोडे आसात. पयले सुवातेर आमचे लागीं मागलां, मागात पिकाच्या दोनया लागीं आमकां आनीक बरे वावराडी धाडूंक. आनी वावराडी धाडूंक जरी तर आमी देवा लागीं मागता जाल्यार तूं तो वावराडी कित्याक न्हू? जाल्यार आमचो वावर म्हणटा थंयसर आमकां आमच्या भावार्थाचो वावर आसा.
आमकां आमच्या राज्याचो वावर आसा, आमकां आमच्या घोराब्यांचो वावर आसा, आमकां आमचो खासगी वावर आसा. हातूंतल्यान भाव भयणीनो, जशें जेरेमियस प्रवाद्या विशीं, बाग्योन पावलो विशीं, जुजेवाजा विशीं देवान तांकां आपोवणें दिलें, वेंचून काडलें, पाठयल्या उपरांत तांकां मोहिमा फावो केली. ही मोहिमा जे कोण ही क्रिस्ती शिकोवण मानून घेता आनी ती जियेता आनी जेजूक गोवाय जाता, तांकां ही मोहिमा मेळटा. जेजूची मोहिमा, संवसारी मोहिमा न्हू. संवसारी मोहिमा येतली वेतली, पूण स्वर्गीची ओ देवाची मोहिमा जी आमकां आसा, ओ जेजूची मोहिमा जी आसा, ती काबार जायना केन्नाच. ती सदांच्या सदां उरता. जाल्यार ही मोहिमा जेरेमियसाकूय मेळ्ळी, ही मोहिमा बागेन पावलूकय मेळ्ळी, जुजेवाजाकूय मेळ्ळी. आमकां मेळटली वो ना? हें कित्याचेर दल्ललें आसा? आमची क्रिस्ती अस्मिताय, आमची क्रिश्चन आयडेंटिटी आमी जेन्ना सांबाळटा, ती आमच्या जिवितांत जियेता आनी दुसऱ्यांक आमी जेजू परगट्टा, तेन्ना ही मोहिमा आमकां फावो जातली. तर हें करूंक आमकां आडकोडी आयज जायत्यो आसात. संवसाराची भूल आमकां भुलयता. आयज ह्या संवसाराची आशा आमकां भुलयता. संवसाराची पदवी आयज आमकां भुलयता. ह्या पासत जांच्या हातान पदवी आसा तांचे फाटल्यान आमी घडये धांवता. कालच्या पेपराचेर तें बरयलां, तातूंत हेंय बरयलां. कोण पदवीदार म्हूण चडलो, खंयची पॉलिटिकल पार्टी चडली, आमकां मागीर आयडियोलॉजीचें आनी पडना. आमकां मेळटा न्हू देखून आमी गेले गोंयकार, धांवतात तांचे फाटल्यान. आनीक एक डिबेट जाली कालच्या दिसाक CCR TV हाचेर. आमची सांकवाडेची जी कॉन्ट्रवर्सी सुरू जाल्या आनी थोडे जाण मुखार सरून आपणाक जाय तें उलयतात, केस्तांवां करून घालतात, तांचे मदें ही डिबेट जाली. तातूंतूय आमचे गोंयचे आयडेंटिटी विशीं, क्रिस्ती धर्मा विशीं, हिंदू धर्मा विशीं तांणी एक बरीशी डिबेट केली. पळोवची आमी ती, आयकुची कितें म्हणटात ते. हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स आसात ते तांणी मुखार हाडले. भाव भयणीनो, हें सगळें समजल्या उपरांत आमी आमकांच ओळखून बरें तें वेंचून काडूंक जाणा की ना? आयज जायतीं जाणां आमी जरी तर चुकलोलीं आसात, बरें तें वेंचून काडूंक, सारकें तें वेंचून काडूंक, जाल्यार जुसेवाज आयच्या दिसाक आमकां शिकयता. आमचो गोंयचो पूत तो. आनी ह्या पासत आमी आमचें अस्तित्व पयले सुवातेर सारकें सांबाळून हेंच बरेंपण आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान आयज आमकां उलो. तर हो उलो मानून घेवया. आमी एकामेकाच्या सांगाताक जिवया. आमी एकामेकाच्या हाताक धरून आमकां दिल्लें कार्य ह्या समाजान दुसऱ्यांक दिता आसतना, सगल्यांक सगोट जाता आसतना आमचेंच अस्तित्व, आमचें क्रिस्ती अस्तित्व आमच्यान विसरूंक जायना. ही अस्मिताय आमच्यान सोडूंक जायना. तर हेंच करता आसतना आमकां देवाची भरपूर कृपा मागुया आनी एकामेका सांगाता रावून आमी देवाची खरीं परगटणारां, जेजूची खरीं परगटणारां जावंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. सतमंता देवा, सर्पविदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा, जेजू क्रिस्ताचा त्रास पिता आमच्या पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभोवलो, अंकवार मरेतान जल्मलो, पांच प्रकाल कणे कोसुशिल, कुर्सार चडलो, तमेल्यान ताका निकी पिलो, तमेल्या मध्ये देंवलो, तशेंच मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्पदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, पितांचे मेल्ल्यांची मनशी करूंक येतलो, सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, आत्म्याचें भोगसणी, कुडीचें जिवन कोण, सस्तीचें जिवीत. आमीन. आमची थोडीशी मागणी आतां आमी देवा मुखार दवरुया.
पवित्र सोबेन पोरगोटनार फिदेली हाच्या मोदें जोल्मोलोली ओसोत जुसेवाजान लानविकायेन पाळूंक वावुरलो. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी यादनिकांनी उपरासतल्या वायटाक आपले मुर्यारीपणा वरवीं खालतिकायेन इलाज हाडूंक वावरूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आयकून घे बापा. सिलोन देसान कातोल दोर्म पोरगोटूंक आनी जिवोंक आडकोळी आनी पिडापीड आसली तेन्ना जुसेवाजान काळजीदारपणान बावाट पोरगोटपाचो वावर फुडें व्हेलो. आमकां मेळ्ळोलो क्रिस्ती बावाट कोश्टां आनी आडकोळी मदें मजबूत करूंक आनी जीं मनशां आनी बोव करून देसाचे फुडारी धोर्मा मदें फूट घालूंक येवजितात तांची मनां उजवाडूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कॅन्डी शारांत वशाची पिडा लागलोली तेन्ना जुसेवाजान आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना पिडेवंतांची सेवा केली. हॉस्पिटलांनी घरांनी तशेंच जाणट्याच्या घरांनी जायतीं आमची भाव भयणां नर्सी आनी दोतोर पिडेवंतांची सेवा करतात. सेवा करूंक तांकां बळ मेळूंक आनी तांचे सेवे उद्देशी पिडेवंतांचे कोश्ट लोवू जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जुसेवाजाचें शेगुणी जिवीत आनी पवित्रपण पळोवन ताची आवय आनी गोची ओपुरबायेन ताका सांतुल्या म्हूण पाचारताली आनी हें पवित्रपण ताणें जिवीतभर सांबाळलें. सांत जुसेवाजाची भोक्ती क्रिस्ती पोरचे मदें ओदीक आनी ओदीक वाडूंक हो दीस भेटयला तेन्ना ताचें शेगुणी जिवीत आमच्या क्रिस्ती जिविताक बळ जावंक आनी ताची भोक्ती आमच्या कुटुंबांनी आनी समुदायांत वाडूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. खेरीत भाशेन मागुया आमच्या गोंयच्या राज्या पासत जें सगळे तरेचें वायट आमच्या गोंयांत आयज चल्लोलें आसा. एके भाशेन आमची अस्मिताय पिड्यार जायत आसा, आयडेंटिटी गोंयकारांची पिड्यार जायत आसा. ही सांबाळूंक राखूंक जुसेवाजाची मजतीन आमकां ही मिलाग्र जी जाय ती आमकां फावो कर म्हूण मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आतांच तुजे मुखार दवरल्या ती मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक सोगट्यांक सोगोट जावन जेजू सोगल्यांक दिवंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. गायन घेऊया C25 पेज नंबर 39 C25. म्हज्या भाव भयणीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, बागयोन जुसेवाजाच्या परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता हांव त्या बलिदानान
आमच्या सोमया जेजूचें कोश्ट मरण आमी समरमता ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोमया जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेन ताच्या कोश्टा मरणान तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. Tuमचे सोवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाजा तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभूक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोच समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोटपोर गोटुया. उंडो खाता आनी एकासींतले पियेता तितलेय फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजेबाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. शुभ वर्तमानाक परगटचे खातीर सगल्यांक हांव सगोट जालो. आमचें अस्तित्व, आमची अस्मिताय सांबाळून आमी क्रिस्तीचे गूण सगल्यांक पावूंक आमकां कृपा मागुया आनी जेजू सारके आमी याज्ञीक, प्रवादी आनी राय देखून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता फातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटीक पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितऱ्यांच्या म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
हांवूच म्हज्या शेळयांक चोरयतलों आनी हांवूच तांकां विसवाच्या जाग्यार पावयतलों म्हणटा सर्वेस्पोर. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, खरो भावार्थ परगटूंक बागेवन जुजे वाजान थांबो नासलेल्या कोश्टा वावरान आपलो जीव झरयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या देवीक जेवणाच्या बळान आमकांय त्याच भावार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच कोरन्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस्त कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबडीनो, आयज बागेवन जुजे वाजाचे परबे दिसाक तुमकां सगल्या गोंयकारांक खेरीत भाशेन परबी सगल्यांक तुमकां आयज ही परबी आमी आवडटा. हॅपी फिस्ट. आमच्या पातकुराच्या नांवान, म्हज्या नांवान, तशेंच सगळे जे गोंयचे यादनीक आसात आमच्या बिस्पाच्या नांवान, ताच्याय नांवान तुमकां सगल्यांक ही परबी. आनीक जुजे वाजा भाशेन आमी जावंक आनी आमचे भुरगे जुजे वाजा भाशेन जेजूक आपणाकूच घेतले आनी दुसऱ्यांक दितले परगटणार जावपाक आमी वावरुया. आनी आयच्या दिसाक जाता ते भाशेन वेळ काडून सांकवाडे एक विजीट करया. घोडे मिसाक न्हू जाल्यार, आतां मीस जालें आमचें, मिसाक न्हू जाल्यार बागेवन जुजे वाजाच्या आयच्या ह्या परबे दिसाक त्या जाग्याक आयज भेट दिवया. आनी ह्या दिसांनी केन्नाय जाता ते भाशेन त्या जाग्याक आमी भेट दिवया. आमी जाणा कसली कॉन्ट्रवर्सी जी चालू करपाक सोदतात थोडे जाण. शांततायेन हें सगळें बरे भाशेन मिटोवंक आनीक ज्यो वस्तू आमी जाग्यार घालपाक जाय त्यो सगल्यो जाग्यार घालपाक आमच्यान जाता ते भाशेन आमचें कॉन्ट्रिब्युशन वो आमचें एक इवन विजीट पासून आनी आमचें एक धाकटेंशें मागणें त्या जाग्यार वचून आमी देवाक भेटोवया. तशेंच आयज सांजेर आमचे गोंयचे अस्मितायेचो दीस ओपिनियन पोल डे मडगांवां 4 वाजता जातलो. तातूंतय भाग घेवंक आमी सगल्यांनी प्रयत्न करचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार. सान फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेच्या दबाजीक दाखोवणे आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारेच्या निमित्तान हे मागणे उबारुया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसावां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या खुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिस्योनारी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकेच्या दबाचीक दाखोवणीक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र खुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उसवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसां सहभागिल्लीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक बरवसो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा आमकां कर. आमेन.
गायन घेऊया U35 पेज नंबर 249 U35. बागीवून जाल्ल्या आमच्या भावा निर्मळ्यान तुझी मोजत पावोये साक्षी दिवंक जेजू भावाक मोजू पुर्बें गो आमकां जागो सुसेवाचा आमच्या भावा तुझे मजो